प्रितीच्या भावभयणीनो आनी आपुरबायेच्या भुरग्यानो सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमकां सगल्यांक एक व्हड खुशालकायेचो दीस, कारण आमची फिरगोचेंतली 15 सुपुल्लीं भुरगीं पयलेच फावट जेजूक आपल्या काळजांत घेवन फुडें सरल्यान. आयचो सेवाधर्माचो विशय जावन आसा, तुजे सारकी आमकां करूंक आमच्या काळजांत राव सोम्या. आयज पवित्र सभा आमच्या सोम्या जेजूच्या स्नानाची परब समारंभता. जेजून जॉर्दान नदीन स्नान घेतलें तेन्ना सर्गीच्या बापाचो असो ताळो गाजलो, तूं म्हजो व्हड आपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. जेजूच्या स्नानाची परब आमच्याय पवित्र स्नानाचो उगडास हाडटा आनी आमी जेजूचो रूपकार घेवन बापाच्यो आपुरबायेच्यो पूत धुवो जाल्या म्हूण खात्री दिता. आयज पयलेच फावट उंड्या सोऱ्याच्या रुपान जेजूक आपल्या काळजांत घेवन तयार जातोल्या आमच्या भुरग्यां खातीर मागुया. जो पवित्र स्नाना समयार जेजूचो रूपकार तांणी घेतला तो सदांच तांणी सांबाळूंक आनी जेजूच्या ओत्मीक जेवणांत वांटो घेवन ती जेजूच्या खोल अणभवान आनी मोगान भरोवन ताची सारकी ल्हानवीक खालतीकायेची आनी सेवे चाकरेची जावंक पावूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान खतखत्यान मागू. म्हज्या प्रितीच्या भावभयणीनो आनी किरीत, आयच्या दिसा पयलो कम्युनियो घेवंक तयार जालोल्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, जशी परी आतांच आमचे भयणीन आमकां सुरवातेच्या उतरांनी आयच्या सेवा धर्माचो एके भाशेन आमच्या मुखार आटाप दवरला. कसल्या भावनांनी आयच्या समारंभान आमी वांटो घेवंक जाय तें ताणें आमकां सांगलां. आयज तेच भाशेन आमचे फिरगोजेक एक व्हडलो खुशालकायेचो दीस, जेन्ना आमचीं सुपुल्लीं भुरगीं पयलेच फावट जेजूक आपल्या काळजांत घेतात. आनी आयच्या सेवा धर्माक हो सोबीत विशय आमी विसरून काडला, तुजे सारकी आमकां करूंक आमच्या काळजांत राव सुमया. ह्या भुरग्यांच्या काळजान जेजू पयलेच फावट येतलो आनी एके भाशेन जेजू आनी तांचे मदें एक नवो मोगाचो आवेसवर सुरू जातलो. तो जेजूच्याच एकवटान हीं भुरगीं रावून आनी वाडून जेजूचो रूपकार आपल्या जिवितांतल्यान तांणी दाखोड करूंक खेरीत भाशेन ह्या भुरग्यां खातीर ह्या मिसान आमी मागुया. आनी जशी बरी सुरवातीच्या उतरांनी आमकां उगडास केला, आयज पवित्र सभा जेजूच्या स्नानाची परब समारंभता. जेजून स्नान घेतलें ते सुमयार बापाचो थाळो असो आयकूंक आयलो, तूं म्हजो किरीत आपुरबायेचो पूत, तुजेर आसा सगलें म्हजें दादोसपण. आमच्या पवित्र स्नाना बरोबर आमी सगलीं देवाची आपुरबायेचीं भुरगीं जाल्या. तर देवाची आपुरबायेचीं भुरगीं कशीं, जेजूची नीज पाटलावदारां कशीं आमच्या जिवितान आमी सदांच चलोवंक आमकां त्याच देवाची कृपा ह्या मिसांत मागून घेवया. आनी ही आमची भेट देवाक मानता दसली जावं. पयले सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हणून ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतीकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया.
কোভিড করবেজছি सायबीन माय आनी बागीबोन जुजे आपल्या पुता जेजू बावार्थान वाडोवंक पारी वावुरली. आमी आवय बापूय कुशी कांय फावटी ह्या कोवीड गरबेची देख आमच्या भुरग्यांक दिवंक आनी बावार्थान तांकां वाडोवंक चुकल्या. आमकां बोगोस सायबा, सोमया काकलुतकर, सोनिया काकलुतकर, दोवी नेसून आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमकां दोवी न्हेसून घातल्या. तेन्ना आमी क्रिस्ताचो उपकार घेतला म्हूण आमकां उगडास केला. क्रिस्ता सारकी वाडोवंक आनी ताचे भाशेन जावंक आमकां जायते उपाय आसलेत. जावं मागणें करूंक पवित्र पुस्तकान मेळटा ती देवाच्या मोगाची खबर वाचूंक आदी. पूण जायते फावटी ह्या आत्मीक उपायांक वेळ दिवचे सुवातेर आमचो चडसो वेळ आमी मोबायलार आनी टीव्ही मुखार सारला आनी अशे संवसारी वस्तूंक अदीक मोल आनी वेळ दिला. आमकां बोगोस सायबा क्रिस्ता काकूतकर, क्रिस्ता काकलुतकर, दोतोनीचें पुस्तक. एक संदेशकार कशी म्हजी जबाबदारी आसली भुरग्यांक बावार्थान वाडोवंक. भुरग्यांक बावार्थाची आकारणी दितना म्हजेंच जिवीत क्रिस्ती बावार्थाची गवायकी जावंक ना आनी अशें म्हजी जबाबदारी हांवें फावो ते तरेन पाळूंक ना. म्हाका बोगोस सायबा, सोमया काकलुतकर, सोनिया काकलुतकर. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूंक आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक Christ,
म्हणून देवा मोगाळ बापा तुजो एकलोच पूत आमच्या मनशा सैमान दिसती पडलो आमचे सारको जाल्लो आमी ताका ओळखिलो ताचे उदेशी आमी काळजान बदलोन ताचे सारकी जावंक पाव म्हूण मागता आमच्या सुनया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप मोंजी बोर्जेक पुजवून दियात तिका पुजवून दियात म्हणटा तुमचो देव जेजुजाल्यांच्या कालचा कडेन उलोयात आनी ताका उलो करून सांगात तिचे साखरीचे दीस सोंपले तिच्या पातकांचे फारीकपण जाले सगळ्या तिच्या खोटेपणांत सर्वेस्पराच्या हातांतली रुपेट कास्त तिने भोगली एक ताळो आटोता अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजकुमारोक खोडून दवरात सगळी पालखी पडून येवंक दी दूर एक पडवत आनी दोंगर कातरून सकयल पडून दी सगळी उंच करपां सोपार जमीन जावन दी आनी सगळी लांब लांब दोंगरांचेर मैदान जावन दी तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा पडगोट जातली आनी आख्या मनशा कुलाक ती दिसतली कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेश काडा उंच पर्वताचेर तोकसेक जोडून वच जेरुजाल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेश काडा व्हडल्या ताल्ल्यान पोब मार पिरांतींनी पोब मार सुदाच्या नगरांक सांग हो पळय तुजो देव पळय सर्वेस्पर आपले पोदवेन येता आपल्या बोलांत सगळ्या तो आपल्या ताब्यान करता सोयताच्या इनाम ताचे बोडापोर येता ताच्या जोयताची सगळी चिन्नी ताचे फुज्यान बेतात मेंढरा राखणो कसो तो आपले हिंडाक चोडयता आपल्या हातांनी मेंढुल्यांक उखलता तांकां आपले खाकींत मारून व्हरता आनी पोडा काडलेल्या पिसोबाच्या जाग्यार पावयता देवाचे उतर हे आमचो जबाब हे परीन गावन जातलो जबाब
कोट्यांचेर तूं चलताय वारे म्हळ्यार तुजें दूत उज्याचे चुकचुकीत पान तुजें चाको जबाब कितली विचित्र तुझी कर्तृत्वा सर्वेस बरा केलाय ते सगळे जाणवायन केलाय तुझ्या रचनांनी प्रथम हो पोट भरल्या हो पळय दर्या कितलो लांबरून तातून फिरता दिसपा भायली जिवांनी व्हडले धाकटे प्राणी जबाब बागेवंत पावलून तिताक बरयल्लें चिटी वेले वाचप सगळ्या मनशांक सोडून मेलचे खातीर देवाची दुलाबाय दिश्टी पडली अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुकेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक ती आमकां शिकयता येवचें आसा त्या सुखाचो बरवासो धरून मुणगे आमच्या वर्त्या देवा आनी सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवंक आमी आतां जिवंक जाय आमकां सर तरेच्या खोटेपणांतनी सोडोवचे खातीर आनी नितोल केल्लीं बऱ्यो कण्यो करूंक आशेता तसलीं आपलीं खाशा परजां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें उदेलें आमकां बोलेपण देवा आमच्या सरवणाराचें उदेलो ताचो व्हड मायमोग मनशां थंय आमच्या प्रमाणीक कन्यांक लागून न्हय बगर आपलेच काकुतीन ताणें आमकां सोडयली नवो जल्म दितेल्या स्नानान आमकां धुली आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां नवी केली आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ता उद्देशी ताणें पवित्र आत्मो सुबापणान आमकां दिलो ताच्या फुंक्याच्या देण्यान आमी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां ससनाच्या जिविताचे दायजी करून त्या जिविताचो बरवासो आमकां आसच्या देवान अशें केलें देवाचें उतरें
Cristo तुमचे सोबे आसू. Luca pormoni Gesù Christace शुभ वर्तमान. लोक देवाचे बासवणेक ओदीक रावतालो. देखून सगळ्यांच्या मनान सुवावा विशीं अभिसार उप्रासूंक लागलो. ओस बी देवान मागलोलो न्हय मू. जुवावान तांकां समेस्तांक जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें, पूण म्हजे म्हूण बळवंत एकलो येता आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. तेन्ना सगल्या लोकान स्नान घेवन सोमतोच आनी जेजू स्नान घेवन मागणें कोत्ता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याचें आंग रूप घेवन ताचेर देंवन आयलो. आनी स्वर्गांत तावन एक ताळो आयकूंक आयलो, तूं म्हजो व्हड आपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोस कोण आसा. Gesù Christace शुभ वर्तमान. My dear children, are you happy today? And why are you so happy today? Very good. Today is our first Holy Communion day. I can see all of you very happy. I can see you are smiling. Okay. What is the theme that we have chosen for today's celebration? I saw विषय कसो कितें सांगात पळया. तुम्ही जाय ते पावटी विषय कांतार केला, तुम्ही गायला as we are preparing for this day. Yes? तुझी सारखी आमकां करूंक आमच्या काळजान रावचून. Very good. तुझे सारकी आमकां करूंक आमच्या काळजान रावसून या. So we all want to be like Jesus. तुझे सारकी आमकां करूंक. No? Stay in our hearts, Lord, to make us like you. जेजू भाशेन आमी सगळीं जावंक सोदता आनी आयज जेजू तुमच्या काळजांनी पयलेच फावट येतलो. Jesus will be coming into your hearts for the very first time. So it's a great moment for all of us and especially for each one of you as Jesus is going to make his abode in your hearts. My dear friends, if you are going to be like Jesus, we have many role models for all of us to imitate in our lives. जेजू भाशेन आमी जावंक आमकां जायते भाग्यवंत आसात, रोल मॉडेल्स आमकां आसात. So today I would like to do a little reflection on the son of Goa, the patron saint of Goa, whose feast we are going to celebrate on the 16th of this month. Who is the patron saint of Goa? On the 16th of January, we are going to celebrate his feast. Who is that saint? Yes? Saint Joseph Mas. Very good. Saint Joseph Vaz. San Joseph Vaz, आमचो गोंयचो पुत्तो, आमचो गोंयचो पुत्तो. ताची परब ह्या दिसांनी तयारी चलता, ताची परबेक. Okay? So, for that, I would like to have the replica of that lighthouse. Can you bring it here? Just give it here. Let it face that side. Have you ever seen a lighthouse? Where did you see?
middle of the sea. Did you see in Goa anywhere? Didn't see? You have seen at Aguada, Sinkeri, one lighthouse. Uzwadi Tabuito, Doriachir. Perhaps you must have seen on maybe TV or on your computers. But we have lighthouses in Goa. No? What is the purpose of the lighthouse? You know, what is the purpose of the lighthouse? What is it? The lighthouse helps the boats and ships to go its way. Okay, very good. So it gives light to the ship in the sea, no? Adle tempa taso boro upyog zatalo. Today we have all the GPS and all the modern gadgets. They don't require so much the lighthouse. But in the olden days, lighthouse was very important for the boats, for the ships. They in a way were helping the ships to traverse through the sea, especially where there are cliffs and rocks and all, to warn them. And that's why in the early days when the first lighthouses were built, they were directing the ships to anchor into the port. Yes. So I've just made a replica of a lighthouse, no? Hing replica ko saha. Ani angasur amka kiran dista. Okay. So we can see the picture of Jesus, no? How the lighthouse was giving light to the ships on the sea. Jesus anasa amsa lighthouse koso. He is our light. Jesus ward koso ya sausara nailo. Ani eyes, this Sunday is dedicated to the promotion of the devotion to Saint Joseph Vaz. You know, Saint Joseph Vaz, he had a nephew, ek baso aslo. Tonnato, Pradhan Sevak Zallo. He was a deacon, a young deacon. And Saint Joseph Vaz gave him an advice with the deacon himself had asked Saint Joseph Vaz, Maka ek bori advice to give me some advice as I am become a deacon, how to direct my life. And what Saint Joseph Vaz told him, a beautiful advice that Saint Joseph Vaz gave to his nephew. What is it? Jesus Surya, tu sondrimza. Jesus is the sun, you be the moon. You know how the sun is and how the moon is. The moon does not give its own light. The moon takes the light from the sun and reflects it on the earth. No? Samka Suryasu uswad Surya dita. Sondrim kire gotta Suryasu uswad geta ani amcher pritumecher sansaracher fankoita. Especially at night we require the light of the moon. So in a way Saint Joseph was directing his nephew. You look at the sun. You always have your focus on the sun. You take the light of the sun and reflect on others. So you be like the moon, reflecting the light of Jesus in your life. Tujya jivitan o Jesus uswadge ane dusryank pankoi. And Saint Joseph was himself, first and foremost, always tane apni nodor Jesus sher gatli. He always has his focus on Jesus. And where did he learn this? He learned in his own family. Sant Jevadoso Gorabo, ek Bhaktivon Gorabo aslo. A family, very devoted family. Dispoti tancha goran magane asle. Dispoti ti poi pustak vastani. Dispoti ti satache jivitache pustak vastani. They used to read the lives of saints. They used to read the Bible. Daily prayer was part of their life. And osle vatavaranan in this atmosphere, Saint Joseph was grew in that holy family. And त्याच बरोबर दुसरे शिगुणांनी तो वाडलो. If any beggar तो तांच्या घरान पावलो, he would never send him away. बेश्टो धाडी नासलो. आपले जेवण पासून काडून ताका दितालो, भिकाऱ्याक वांटतालो. असले शिगूण ताजे सगळे आमकां परजळटात. भुरगो कसो ताका लोक पळोवन म्हणटालो सांतुलो सांतुलो. यंग सेंट, धाकटो सांत अशें लोक ताका पासारतालो आनी आपल्या भुरग्यांक आवय बापूय ताका दाखोवन म्हणटाली ताचे भाशेन जावंक जाय तुमी. जुझेबाजा भाशेन तुमी जावंक जाय. हुशार तो आसलो आनी आपली हुशारकाय आपणाच सोबे दवरी नासलो, दुसऱ्यांक वांटतालो.
दोतोन दुसऱ्यांक शिकयतालो. ल्हानूच आसतना हे भाशेन असल्या शिगुणांनी सुजे वाज वाडलो. वेन ही वॉज अ यंग बॉय, तरणाटो कसो आसलो तेन्ना ओल्ड गोवा हांगासर सेंट पॉल्स कॉलेज आसली. आनी त्या वेळार त्या काळार बरें वायटूय वचतालें, बरें आसलें वायटूय वचतालें. तो दुसऱ्या तरणाट्यांक वायट रस्त्यार वेतल्यांक तो बरो मार्ग दाखयतालो आनी ताजो पोरजोड दुसऱ्यांचेर पडटालो. हो पोरजोड ताका खंयचो आयलो? जेजूचो पोरजोड ताका आयलो. बिकॉज ही वॉज ऑलवेज इन कनेक्ट विथ जीजस थ्रू प्रेयर, थ्रू कॉन्टेम्पलेशन, थ्रू reading of the Bible, reading of the lives of saints. He always lived in close relationship with Jesus, and he shared his light that he received from Jesus to others as a young boy, as a youngster. So my dear friends, today when you receive Jesus in your heart, Jesus will be very close to you. It's a very special moment, a day in your life when Jesus तुमचे सवे आसतलो, तुमचे काळजान आसतलो. सो तुमी मागतात कितें? जेजू आमकां तुजे भाशेन कर. सांज तुजे वास आमकां एक देखीवंत तरणाटो कसो, भुरगो कसो आमकांय आमच्या जिवितान जेजूचेर नदर घालून ताजो उजवाड आमच्या जिवितान घेवन आमी दुसऱ्यांक तो वांटूंक आमकां जेजू आपयता. So let us remain always united with Jesus. Let us grow in the love of Jesus. Let us take the light of Jesus in our lives and share it to others, share it with others through our good deeds, through our good lives. आयज आमी जेजूच्या स्नानाची परब पाळटां. At the time of the baptism of Jesus, what happened? The Holy Spirit came in the form of a dove, and the words of the Father echoed. बापाचे थाळो असो आयकूंक आयलो, कितें? तूं म्हजो आपुरबायचो पूत, तुजेर म्हजें दादूसपण आसा. You are my beloved son. In you I am well pleased. On the day of our baptism, God has embraced us as his beloved children. We are all beloved children of the Father. So God loves us. And we are also followers of Jesus. So in our lives, let us be like children of the light. मोगाळ बापाची आपुरबायेची भुरगीं कशीं आमी जियोया, जेजू भाशेन आमी जावया, जेजूचे फॉलोवर्स कशे, जेजूचे शिश्य कशे, जेजूचे इश्ट कशे, एज फ्रेंड्स ऑफ जीजस. ताजो उजवाड आमच्या जिवितान घेवन हो उजवाड आमच्या घरांत, आमच्या घरांत पयलीं सुवातेर, आमच्या फॅमिलींत, आमच्या शेजार समार्याक, आमच्या इस्कॉलांत, आमच्या इगोर्जेन, सगळे सुवातेर आमी जियेता, आमी चलता, भोंवता, तितले सुवातेर आमी जेजूचो उजवाड आमी जावं वावरया. Now, each one of you is going to come over here and you're going to put your picture on this lighthouse. In a way, surrendering yourselves, your lives in the hands of Jesus, and in a way that we resolve to today, on the first Holy Communion day, that we are going to radiate the light of Jesus to others. आयज आमी एक निशेव कसो आमच्या जिवितान करूया की आमी जेजूचो उजवाड घेवन आमच्या जिवितान आमी दुसऱ्यांक पावयतले. आमी जेजू सारके जावंक आमी वावुरतले. हांव तोरयांस दाखोवंक हांव तुमचें नांव काडटा तेन्ना तुमी फुडें येवचें आनी तुमचो फोटो हांगासर ह्या लायट हावजार लावचें. ओके? Can I have Agnolo Gomes? Just help. Just remove this and give it try so that you can stick. Take, paste it on this. Angel Menezes. Just take your photo on the lighthouse. Brandon Fernandez. Stick wherever you want. Levi Colasso. Alan Lobo.
Chris Ferrão. Chris Ferrão. Ovina Ferrão. Natasha D'Souza. Natalia Rodriguez. Roseanne de Cruz. Andrew Fernandez. Ashton De Rocha. Warren Braganza. Welcome Almeida. Charlene Menezes. All have put their photos? Okay. So you can see your photo is in a bulb. You can see that, no? Huh? So you are like bulbs, giving light to others. So आमच्या जिवितान आयज जो विशय मनान धरून पयले कुमिन्याचे विशय तुजे भाशेन आमकां करूंक आमच्या काळजान राव सुमिया. Let us pray to Jesus that he may abide in our hearts and we may be like Jesus, radiating his light to others. God bless you all. Sugli biroye. मोगाच्या बांबडीनो आतां आमी आमच्या पोवीस स्नानाच्यो बासावण्यो कोत्तेल्यो. कितें भाशेनी भुरगीं आपल्या हातान पेटलेल्यो वाती घेवन ह्या पास्कांची वात एके भाशेन उगडास करूंक की जेजूचो उजवाड आमी घेता आनी त्याच बरोबर आमचे बाबार्थाचोय उगडास आमकां कोत्ता. हो बाबार्थाचो उजवाड सदांच आमी जोळटो सांबाळटल्यो. आमचे बाबार्थाची स्वता आमी शिंगतल्यो दुसऱ्यांक परगडटल्यो म्हूण आमी भास दिता. तर भक्तीपणान ह्या बागांत आमी आतां वांटो घेवया. कितें भाशेनी भुरग्यां पासत मागुया. खरेंच ती तांकां हो पोवीस दिसा उजवाड मेळ्ळा जेजूचो, हो बाबार्थाचो उजवाड मेळ्ळा तो सदांच तांणी आपल्या जिवितान जोळटो सांबाळूंक आनी आमी तांकां हो उजवाड जोळटो सांबाळूंक आमी आदार दिवं. तर भुरग्यांनो बरे भाशेन ह्यो वाती तुमच्या हातान दवरात आनी तुमकां विचारता ते भाशेन व्हडल्यान आनी सवकासायेन जबाब दियात. मोच्या मोगाळ भुरग्यांनो, तुमी आतां तुमच्या पोवीस स्नानाच्यो बासावण्यो नव्यान कोत्तेल्यात. तुमच्या पोवीस स्नाना दिसा तुमच्या आवय बापायन तुमच्या नांवान ह्योच बासावण्यो केल्ल्यो तेन्ना तुमी चड ल्हान आसल्यात. पूण आयज तुमी तुमच्याच तोंडी ह्यो बासावण्यो करूं येतात. ते पासून जेजूक तुमच्या काळजान पयलेच पावट घेवचे आदीं तुमी सगळ्या काळजान फुडल्या विचारांक व्हडल्यान आनी सवकासायेन जबाब दियात. सैतानाक तुमी पाट कोत्तात आनी सगळ्या तशा बुलवण्यांक तुमी पाट कोत्तात. देवाक सर पवित्र बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक तुमी सोत मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेतावन जल्मला. तो आमचे खातीर मेलो
आनी पुनर्जीवन जालो हाका तुमी सोत मानतात. पवित्र आत्मो तो आमचे सवें जियेता आनी आमकां सगल्यांक एक कोत्ता हाका तुमी सोत मानतात. ह्या पवित्र जेवणान जेजूची कूड आनी रगत घेतात म्हूण तुमी सोत मानतात. पवित्र सभा शिकयता तितले मोरोसोर तुमी पाळटेल्यात म्हूण तुमी उतर दितात. पेल्याचो मोग केल्या बगोर देवाचो मोग करूंक जायना. तो तुमी तुमच्या जिवितान पेल्याचो भोव करून दुबळ्यांचो आनी गोरजेक सांपडलेल्यांचो आनी तुमच्या दुस्मानाचो पर्यान मोग कोत्तेल्यात म्हूण उतर दितात. आतां आमचो जबाब जातलो आमेन. हो आमचो बावार्द, होच पवित्र सभेचो बावार्द. तो उचारूंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता उदेशी. आतां तुमच्यो वाती पालुयात. देव आमचो मोगाळ बाप, तो आमकां आयकूंक सदांच तयार. तर ह्या वेळार ह्या व्हडल्या दिसा आमची मागणी ताका आमी मोगान आनी विस्वासान आतां उबारुया. आमच्या पवित्र सभेचे फुडारी आपल्या पोरचेचो बावार्थ वाडूंक आनी तो अखूण सांबाळूंक पाळी वावुरतात. हे देवान दिल्ले उकुरबायचे आपणे जियेतना पोरचेक ते जेजूचे उपकार आनी गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचो देश कारबार चलयतल्या फुडारांनी धर्मा मोदें वेगळोचार करिना जावन पूण समेस्तांक फावो जातलो चलवो तो उदार मनांक दिवन तांची मनां उजळाय म्हूण बापा लागीं मागुया. पवित्र स्नाना वरवीं आमी बापाची अपुरबायची भुरगीं जाल्या आनी आमी जेजूचो रूपकार घेतला. हे आमचें वर्तेपण खऱ्या बावाताच्या जिविता वरवीं आमी धाकल करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. थोड्याच वेळान आमी भुरगीं पयलेच पाव जेजूच्या जाणा वांटो घेतली. ह्या ओटमीक जावना वरवीं आमी जिवीत जेजू सारकेले जावंक एकामेकाच्या मोगान जियोंक आमचे शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज सांत जुझेवाजाची भोक्ती वाडोवपाच्यो दीस पाळटना सांत जुझेवाजाची देखीन प्रिती सेवाच्या कोरण्यांनी देवाची गोरी भोक्ती करूंक आनी देवाच्यो उपरबायच्यो पूत दुओ म्हूण दाखोवन आमकां बापाचो आदार मागुया. भोव मोगाळ बापा, आयज तुज्या पुताच्या जेवणान वांटो घेवचे पयलीं ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनी आपले आवंडी आनी ओत्रेक तुजे मुखार उबारल्यात. तांच्या आनी आमच्या सगळ्यांच्या मागण्यांक कान दी. तुज्या आपुरबायेच्यो पूत धुवो कश्यो चलोवंक आनी जेजू भाशेन जावंक आमकां शिकय आनी आदार फावो कर म्हूण आमी मागता.
तुज्या पुता जेजूची नावी वाट आमच्या हातांनी घेतल्यो वाटी घेवन आमच्या भोवतीमाच्यो भासावण्यो आमी केल्यात. टोळ ह्या भासावण्या वरवीं आमचें जिवीत उजवाडीत करूंक आनी जेलूचो उजवाड आमच्या जिविता उदेशी सोड भोंवतणी विस्तारूंक आमची खुशी हे वाटी बराबर बापाक भेटोवया. उंडो सोरो हो उंडो आनी सोरो जेजून तयार केल्ल्या पवित्र जॉनाच्यो खुणा. जेजू त्यो आपल्या कुडी रोगतान बदलून आमच्या आत्मेक पसंद जाता आनी आमकां आपल्या सारकी करूंक आमच्या काळजांनी येता. ही देणी दिनवाशी काळजान बापाक भेटयतना बापाची आपुरबायेची भुरगीं आनी जेजूची पोलजोलीत गोवाय जावंक आमचे आवंडे दिनवाशी काळजान बापाक अर्पिता.
मोगोशे बाबळीनो हे मोशे आनी तुमचें बलिदान सत्परवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामूण मागात. सर्गींच्या कोणवाड्या बापा, तुज्या पुरबायेच्या पुताक पोरगोट केलाय त्या दिसा आमी तुका वपोवन दिता ती देणी मांडून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडून ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार कुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानान ती कुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलोवन ताजो कुर्साचो योद्न जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन बसोवन दी. आमच्या सरवंडरा जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पविदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान नदीन विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें. मनीस जाल्लो तुजो सोब आमचें मोदें खरोच आसा म्हूण आमी सोत मानूंक सर्गाक तावन तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान मागून तुवें ताका अभिशिक्त केलोय. देखून आतां सर्गीच्या देवदूतांचें गायन संतोसान आमी प्रितमेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमची नदर आतां हे वेदीचेर आल्ताराचेर आसूं दी. कीप डिस्ट्रॅक्शन्स असायड. दिस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट मोमेंट when Jesus is going to come on this altar. हात जोडून रावात. भक्तीपणान ह्या भागान आमी वांटो घेवया जो जेजू उंड्याच्या आनी सोऱ्याच्या रुपान हे वेदीचेर हाजीर जाता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक बरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
Bavarta so good for go to you. Papa Jezuच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल सुखां समोर दितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनो आसतांव आनी जेजूची कूड आनी रगो सिवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बायगोन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस दवरी मेल्यां ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे सगोदीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पळसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागतांव. आंकवार मारी देवाचे माये संगाती बायगोदर तुजे तिचो पोती बागीवांदर मुता आनी सर्व खरीतकां मानल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Teu Jesu vorbi, Teu Jesu sangata, Teu Jesu tai, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाळ बांबडीनो आनी अपुरबायेच्या भुरग्यानो, आमच्या पवित्रना दिसा आमी सगळीं जाल्या देवाच्यो आपुरबायेच्यो पूत धुवो आनी आमकां त्या दिसा पवित्र आत्मा मेळ्ळा जशा आदारान आमच्या देवाक आब्बा बापा म्हणूं येता. ह्याच पवित्र आत्म्याच्या आदारान बापाक आमी उलो मारतना आमचें जिवीत जेजू सारकें कर म्हूण त्याच बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशेन ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. Thank you.
सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रोगत आमी सेवंक बेतावन ती आमचेर सोडटी आनी खास तडीन आसा पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी आपल्या सारकी आमकां करूंक आमच्या काळजांनी येतलो आमचो सुमी जेजू पळे आसा इश्ट देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं जावन आसा सुभागी सुमिया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Amen.
आमच्या काळजांनी ह्या पोवेत उंड्या आनी सोऱ्या रूपान आमच्या काळजांत आयला देखून तुका आमी आर्गां दिता. जेजू, आमी बापाच्या वोर अपुरबायेची आनी तुजेशी मेल नासलेल्या मोगाची देखू तुज्या मोगाच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी तुजो मोगाचो अनुभव आमकां फावो केलाय. तुज्या मोगान जेजू तूं आमकां बोर आनी तुजे सारकिले जिवीत आमचें कर. आमी सदांच तुका आमच्या काळजांत घेवन तुज्या आनी एकामेकाचे एकवटांक वाडोवंक आनी तुजो पर्जर सगळ्यांक दाखोवंक आमकां आदार दी. आयच्या दिसाक आमकां तयार करून जाणी आपलो मोलादीक आदार आनी वेळ दिला. ओदी करून आमच्या आवय बापाय, भावा भयणांक, पादविकारांक, पाद कुराक, तेकनांक आनी देव संदेशकारांक तुज्या शुभा आशिर्वादांत आनी तेण्यांनी भर. आमी सगळीं सान झुजे वाजा भाशेक ह्या संवसारांत तुजी उपकारां आनी गोवाय जावं. भाग्योनपणाची वाट तांकून तुजे कृपेचो आदार आमकां फावो कर. आर्गां तुका जेजू, अनोद आनी मान तुका जेजू, स्तुती आनी वाखाणी तुका जेजू.
उबी रावया. प्रार्थुया. कोणबाळ्या बापा, तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेतले उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां. आमी तुजी खोरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, आयज तुमच्या ह्या व्हडल्या दिसा जेन्ना जेजूक पयलेच फावट तुमच्या काळजांनी तुमी घेतला, ह्या म्हज्या याज्ञीक भावांच्या नांवान आनी डिकनाच्या नांवान तुमकां हांव किरीत शाबासकी दितां. जशे परी आयज ह्या समरुमान आमी नियाळ्ळां, तुजे भाशेन आमकां करूंक आमचे सारकीं, तुजे सारकीं आमकां करूंक आमच्या काळजांत राव सुमया. जेजू तुमच्या काळजान आयला, जेजू भाशेन जावंक, जेजू भाशेन चलोवंक, जेजू भाशेन उलोवंक, जेजू भाशेन सगळें तुमच्या जिवितान करूंक आमी तुमचे पासत किरीत भाशेन मागता. तुमकां शाबासकी दितना तुमच्या आवय बापायक जाणी जायतो बोर घेवन तुमची तयारी केल्या, तुमकां बाबार्थान वाडोवंक आनी आयच्या दिसा किरीत भाशेन तयार करूंक हांव तुमच्याय आवय बापायक आनी गोरच्यांक सगल्यांक शाबासकी दितां. किरीत भाशेन शाबासकी आमच्या देव संदेशकारांक ह्या भुरग्यांची बाबार्थाची आकारणी करूंक किरीत ती जबाबदारीन हो वावर करतात. पेस पिडेक लागून घडीक आमकां पोरूंच्या वर्सा भाशेन ओंदूय वर्सां आमकां दोतोन जे भाशेन आमी आयताराच्या आयतारा करताले अशें आमकां मेळूंक ना, पूण जी लागशिल्ली तयारी आमी करूंक पावल्या. हे तयारेन आमच्या संदेशकारांनी अदीक करून ह्या भुरग्यांच्या संदेशकारांनी शॅली कोलासो, सांदिया फेर्नांडीस आनी सावियो रॉड्रिगीस तांकां आमी किरीत भाशेन शाबासकी दिता. देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो दोतोनीचो कॉर्डिनेटर रॉनल्ड विक्टोरिया जो सगलो ह्या दोतोनीच्या वावरांत जायतो तोकोस घेता, ताकाय आमी किरीत भाशेन दिनवासता. ही लागशिल्ली तयारी करतना आमकां कांय जाणांनी आमकां आदार दिला, भुरग्यांची आकारणी करूंक आदार दिला. फादर मायकल आनी सिस्टर सिएना, सिस्टर मेलिसा, कॅटेकिस्ट सांदिया, डॉक्टर रुपा हांकांय आमी दिनवासता. ह्या भुरग्यांची आकारणी करतना कितें भाशेन तांकां ही तयारी तांणी केल्ली आसा तांचे पासत आमी दिनवासता. आयचो सेवा धर्म सगळो बरे भाशेन जावच्याक जी सगळीं वावुरल्यांक आमचो भुरग्यांचो कोयर आसा, स्वीट वॉयसीस ऑफ सेंट थॉमस, कोवीड ऑर नो कोवीड द शो मस्ट गो ऑन. आनी तांकां तांच्या आवय बापायनी तांकां तेंको दिला, तांकां आपलो सहकार दिला, तांकां दिसा दिसपट्टी प्रॅक्टीस करपाक तांकां हाडल्यान आनी पोत्ती घरा व्हरूंक आयल्यान आमी किरीत भाशेन तांकां सगल्यांक ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक आनी तांच्या आवय बापायक आमी किरीत भाशेन दिनवास आठयता. तशेंच जावं इगोजेची साफाई करूंक, जावं वेदी इग्रोज नेटोवंक, हॉल नेटोवंक, वाती नेटोवंक, मास्क तयार करूंक आयज भुरग्यांक किरीत मास्क तयार केल्ले आसात, जे वेगवेगळे वस्तूंक स्पॉन्सर दिल्ले आसात. आयच्यो हो सेवा धर्म लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक, फोटोग्राफी करूंक आदार दिला. सर्टिफिकेट्स आयज मिसार गायन करपाक लिफलेट्स तयार केल्ले आसात. हो लायट हावस, हो खोलेर जो तुमी आयज आमच्या प्रवचना वेळार तुमी पळयला, हे सगळें करूंक आमकां जाणी आदार दिला. नांव घेनासतना आमी सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो सुभाम आशिर्वाद तुमचे जण एकल्याचेर आमी मागता. वेळ वगडाय नासतना आतां इंग्लीश भाशेन मीस आसतले 10 वरांचेर म्हणटच आमी हें निमाणें गायन चलता तेन्ना भुरगीं आल्तारा फुड्यान येतलीं आनी एक ग्रूप फोटो आमी काडटले. उपरांत भुरगीं हॉलान बेतलीं आनी आपल्या पयल्या कुमिन्याची केक कातरतलीं. तर आनी एक फावट तुमकां सगल्यांक म्हज्या याज्ञीक बाबांच्या नांवान आनी डिकनाच्या नांवान हांव शाबासकी दितां. आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो हो आयतार, हो दीस आनी हो सातोडो तुमकां सगल्यांक आमी आवडयता. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमची सभे आसूं. सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान जेजू सारकी जावंक तुमकां धाडटा.